आयज आमी हांगर सकाळच्यान स्ट्रायक केल्ली आहा. स्विगी सगळे भुरगे आमचे जमलेले आहा, पणजेचे आनी पोरवरीचे. स्ट्रायक ह्या खातीर केल्ली आहा, भुरगे जे आमचे पे आवट जे आमचे हेंच्यांनी केला ते आमी खूश ना, तेजेर बिलकूल खूश ना. कंपनीक आमी 6 म्हयन्याच्यान सांगता पे आवट चेंज करा, चेंज करा, कोणाक आयकना, कोणाचें आयकना. आपणे नेवे भुरगे येयला तांकां त्रास जाता, कोण सायकलीन जे करता तांकां त्रास जाता. आमी दिसा कंपनीचे आतां बोर्ड मारला, तुमी पळयता आसतले ते भायर बोर्ड मारला 30,000 पर मंथ म्हणून. 30,000 पर मंथ खंयचे? आमी इतले त्रास जाता आमकां आतां 20,000 पासून आमी करूंक पावना म्हयन्याक. हे सगळ्या भुरग्यांक आमी जमलेले आहा. आनी जो पर्यंत हे आमचे आतां सेवा जी कायम करिना, सारके जे आमचे पेवड आहले पयलीं तशें जर करिना, आमकां बाबा दिसोंक जाय की बाबा हेंच्यांनी केलां म्हणून, जो पर्यंत ते करिना. आतां हेंच्यांनी एश्युरन्स दिला की आमी करतले म्हणून, पूण हेचेर समस्या कांय ना. एश्युरन्स दिला 3 दिसांनी आनी हेंकां आमी सांगलां जो पर्यंत जे करिना तो पर्यंत आमी ऑफ रोड रावतले म्हणून. आमी एकूय ऑर्डर करपाक ना स्विगीची, कांयच करचें ना, आमी आसा तशेंच बसतले हांगर. आनी हे पळय ही लेटरां दिवन दिवन आमी थकलेले आहा, कितलीशीच लेटरां दिली हेंकां, तरी हेचेर कांयच तोडगा ना, कांयच नियम ना. की बाबडे भुरगे वाळपयच्यान येता, सावंतवाडीच्यान येता, साखळेच्यान येता, खंयच्यान खंयच्यान भुरगे येता की पोटाच्या आशेक येता. आनी जर भुरग्याक जर 1000 रुपया जायना दिसाक, जर बाबडे 400-500 रुपया तेंच्या पेट्रोलाकूच गेले तर कितें फायदो येवन इतल्या पयशान? Waste of money. आमचे ते रेगुलर जे बेस पे आवट आसले ते सारके करचे, आमकां इतलेच जाय आनी कांय नाका. एश्युरन्स नाका आमकां, केल्ले जाय ऑन the spot. सो आयज आमी हेंकां आयज रातचो पर्यंत टायम दिल्लो आहा. आयज रातचे पर्यंत जर हेंच्यांनी केलें जाल्यार ओके आहा, जाल्यार फाल्यांच्यान आमी हांगर येवन खंयूय येवन, नाल्यार हांगर येवन आमी ऑफ the road बसतले, पूण ऑर्डरी मारचे ना, अशेंच युनिफॉर्म घालून बसतले. आनी जर फाल्यां एकूय भुरगो आमकां ऑर्डरी मारतना दिसलो इन केस, जाल्यार आमी तेज्या हातीनसून बॅग बीन काडून घेतले.